कारवार न्यूज तुमगेले स्वागत करता। पाऊस सुरू जातरेत KSRTCच्या खूप बसा भितर उदक येवचे कारवारा सहज जाला। मंगळुराक वचूंक गेल्ली KSRTC बसा भितर खूप पावस पडिल्ल्यान उदक गळू लागले। 4-5 सीट पावसा उदकान भिजिल्ल्यान प्रवासी बसाचेर बसूंक सीट ना जाल्ल्यान त्रास काडचे पडले। पयलेच वेळाचेर सारके बस येनात, येयल्यार बी केन्ना केन्ना रस्त्यामदी बंद पडतात। असले परिस्थितीत प्रयाणीक प्रवास करतात। आता पावस सुरू जाल्यानंतर बसात पावसाक उदक गळचे समस्या सुरू जाला। कारवारच्यान मल्लापूर वयची बस सुद्धा गळटा। तेजेन प्रवासी आणि विद्यार्थी क्रोध व्यक्त करतात। खत्र्यात शिरकयल्या बोटीवयल्या लोकांक कोस्ट गार्डान रक्षण केल्ली घटना अरबी समुद्रात घडली। मंगळूर उल्लाळ लागीं अरबी समुद्रात स्टील कोल घेवन वयची नौका खत्र्यात शिरकयली। तेजेर आशिल्ले सिरिया देशाचे 15 लोकांक इंडियन कोस्ट गार्डान रक्षण केले। प्रिन्सेस मिराल नांवाची बोट मंगळूर पोन्नेल बंदराखंच्यान उल्लाळ लागीं 5.2 मैल पयस खत्र्यात शिरकोवन घेवन अँकर घालन आशिल्ली। नौका 8,000 टन स्टील कोल घेवन इजिप्ताच्यान ओमानाक वयताली। उल्लाळ लागीं नौकाचे इंजिना भागात बारीक बुराक जालो आनी भितर उदक येवंक लागले। तेमी मदतीक मंगळूर बंदर अधिकारीक संपर्क केले। ताबडतोब कोस्ट गार्ड थंय वचून घेवन कॅप्टन आनी कर्मचारी मेळून 15 लोकांले रक्षण केले। लक्ष दुसरेकडे करून एक महिलेले बॅग चोरिले बदल कारवार शहर पोलीस स्टेशनाचेर प्रकरण दाखल जाला। कारवार तालुकाच्या सदाशिवगड वासी मीनाक्षी नायर महिलेले बॅग चोरले। बॅगात 1,400 रुपये आणि मोबाईल आशिल्लो। महिला कडेन आशिल्ले बॅग चोरचे खातीर महिला फाटीचेर कितें तरी पडला अशें सांगून तेगे लक्ष दुसरे कडेन करून बॅग चोरले। 1,400 रुपये आणि सॅमसंग गॅलेक्सी A10 मोबाईल आशिल्ले बदल महिलान पोलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट दिला। तालुका कानून सेवा समिती दांडेली आणि वकील संघ दांडेली हेमगेल्या आश्रयात बुधवाराक आंतरराष्ट्रीय योग दिवस आचरण केलो। सिव्हिल न्यायाधीश JMFC दांडेली आणि कानून सेवा समितीचे सदस्य कार्यदर्शी जावन आशिल्ले रोहिणी D बसापूर हेमी आंतरराष्ट्रीय योग दिवस आचरण कार्यक्रम उद्घाटन केले। दांडेली वकील संघाचे अध्यक्ष VR हेगडे हेमी कार्यक्रमाचे अध्यक्ष जावन आशिल्ले। नरसिंह मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक धार्मिक पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान। आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा होम हवन लग्न मुंज गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। 87 वर्सांच्या ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता। तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया नरसिंह मार्केट कॅनरा बँका सकल रायकर मॅनर कैकिणी रोड कारवार। चंद्रगिरी नेचरक्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्यूस शुगर हिल कॅप्सूल जॉइंट केअर ज्यूस आणि जॉइंट केअर कॅप्सूलाचो खूप लोक लाभ घेते असतात आणि लोकांक खूप रिझल्ट बरे मेळटे असतात। त्याच्या खातीर आम्ही लॉन्च करते असतात हाय BP आणि हार्टा प्रॉब्लेम अशा लोकां खातीर BP अँड हार्ट केअर ज्यूस। तशेंच लोकांक सद्याक ॲसिडिटी अपचन गॅसेस अशी तक्रारी रडू लागला टॉयलेटात साफ जाणं असं लोकां खातीर आम्ही लॉन्च करते असतात डायजेस्टिव्ह केअर ज्यूस। त्याच्यानंतर आम्ही लॉन्च करते व्हीटग्रास ज्यूस जे लोकांक शरीरात रक्त कमी उरता परत परत हिमोग्लोबिन कमी जाता लोक डॉक्टर रक्त लाय म्हणता असं लोकां खातीर हे ज्यूस आसा। त्याच्यानंतर नोनी ज्यूस आम्ही लॉन्च करते असतात। नोनी ज्यूस जेमकां इम्युनिटी कमी आसा तसं लोकांची इम्युनिटी वाडोवचे खातीर ते
परत परत सीक पडचे वतात पण रिझल्ट किती म्हणून कळना असं लोकांसाठी हो नवनी ज्यूस खूप उपयोगी असतात. अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक, मेन रोड सदाशिवगड कारवार आणि सांतेरी एंटरप्राइजेस रामनाथ मंदिरालागी मेन बस स्टॉप हणकोण कारवार. ताप येवन कोमात गेल्ल्या भुरग्याक बेळगाव फेसबुक फ्रेंड ग्रुप हेमी बेळगावच्या खाजगी हॉस्पिटलात व्हयले. बेळगावचो शैलेश सुतवारी वय 8 वर्सां हेका खूप ताप येवन तेका आई बापान हॉस्पिटलात व्हयले. मात्र तो कोमात गेल्ल्यान इलाज करूंक जायना आणि वाचूक बी तो शक्य ना अशें डॉक्टरान सांगले. तस म्हण नंदगड चर्च मुखार क्रॉस मुखार तेका दवन देवत तेका बरें करतलो अशें म्हण तेगे लावे बापान तेका आरोग्य मेळूं जाय म्हण प्रार्थना केली. ही बातमी व्हायरल जातरीत फेसबुक फ्रेंड ग्रुप बेळगाव हेमी ॲम्ब्युलन्स घेवन खानापुरात येवन भुरग्याक बेळगावच्या प्रायव्हेट हॉस्पिटलात व्हयले. तेका आरोग्य मेळूंक जाय म्हण सगळे लोक प्रार्थना करते आसात. त्या गाडीतनं तुला यश हॉस्पिटल माहिती आहे नाही, त्या व्हॅन मध्ये बसून लवकर लवकर लेट होत आहे. सर बोला सर सर सिस्टर हत्ती सरी हत्ती आयज येतलत न्यूज मुखाल न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.